जुलयाची 31 तारीख सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार. हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फेर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयता. सुरवातेक मुखेल खबरो. गोंयांत 3 दिसांचें विधानसभेचें अधिवेशन जालें. विरोधी पार्टी आनी सरकारा मदें जायती भासाभास. गोंयांत भरपूर पावसाच्या कारणांत भरपूर लुकसाण. त्रासान सांपडल्यांक अजून पर्यंत सरकाराची मदत पावना. जॉर्जिया देशाची राणी सांत कॅटॅवन हाचे रॅलीक भारताचो सरकार भेटयता जॉर्जिया सरकाराक. भारताचो प्रधानमंत्री दिन वाचता गोंयकारांक. गोंयांत 3 दिसांचें विधानसभेचें अधिवेशन ह्या सुमानांत जालें. ह्या अधिवेशनान गोंयच्या राज्याचें बजेट 2021-2022, गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन बील आनी दुसरीं बिलां विधानसभेच्या मुखार दवरलीं. विरोधी काँग्रेस, MGP आनी गोवा फॉरवर्ड हाच्या आमदारांनी हें विधानसभेचें अधिवेशन 15 वा 10 दिसां करपाक मागलेलें, पूण सरकारान हें मान्य करूना. ह्या 3 दिसांच्या अधिवेशनान जायती भासाभास जाली आनी विरोधी पार्टीन सरकाराक जायते विशयावर धुवन काडले. एक म्हत्वाचो विशय जो विधानसभेन भासाभास जालो म्हणटा तो सरकाराचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत. मुखेलमंत्री तयार नासलो विरोधी आमदारांक जबाब दिवपाक आनी सांगलें की गोंयचो सरकार सुप्रीम कोर्टान आपलो जबाब दितलो म्हूण. पर्वरींचो आमदार रोहन कावंटी हाणें हो विशय विधानसभेन मांडलोलो. लोटले गांवचो रमिरो मास्कारेन्हस आमकां सांगता. पयर आमचे गोंयचे असेंब्लीन इंडिपेंडंट MLA रोहन कावंटींचे एलेक्यू घातलेले रिगार्डींग द 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स, ट्रान्समिशन लायन, तानमार ट्रान्समिशन लायन, साऊथ वेस्टर्न रेल्वे डबलिंग आनी 4 लेनिंग ऑफ हायवे. ते दूख भोगता जो आन्सर आमच्या CMान आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान दिला पळय तो लोकांचे एगेन्स्ट. कित्याक हे प्रोजेक्ट आमचे वेस्टर्न घाट जी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा ते टोटली डिस्ट्रॉय करतले. तशेंच हे हायवेचे सायडीन आनी रेल्वेचे सायडीन गरीब लोकांची घरां आसा तशी हेरिटेज ओल्ड एन्सेस्ट्रल घरां आसा ती डिस्ट्रॉय जातली. आमकां समजना जेन्ना लोकांक हे प्रोजेक्ट नाका जाल्यार हे आमचो गोवा गव्हर्मेंट हे प्रोजेक्ट कित्याक फुडें व्हरपाक सोदता, कोणा पासत. हे सारकें दाखयता की हे जावन आसा अदानी आनी जिंदालाचे स्लेव. ही डबल ट्रॅकिंग तशेंच हे जे 4 लेनिंग आसा सारकें दाखयता की हे कोडशाचो हाब करपाक सोदता गोंयांत. कित्याक आमचे रिव्हरूय नॅशनलायज जाल्ले आसा, तितूंत ते बोटी हाडून कोडशाच्यो आमचे खाजनांनी कोल्ड डिपो करपाक सोदता आनी थंयसान ते रस्त्यांनी आनी रेल्वेनी ते गोंयचे भायर कर्नाटका व्हरपाक सोदता. जाल्यार जेन्ना हे गोंयकारांक नाका आनी गोंयचें डिस्ट्रक्शन जातलें, गोंयची इकॉलॉजी डिस्ट्रॉय जातली. लोक म्हणटा तशेंच एनवायरमेंटलिस्ट म्हणटा गोंयचे पासत हे प्रोजेक्ट बरे न्ही. जाल्यार हे गव्हर्मेंट कितें दाखोवपाक सोदता हे प्रोजेक्ट फुडें व्हरून. पयर BJPचो प्रेसिडेंट, नॅशनल प्रेसिडेंट JP नड्डा येवन सांगता आमी हे प्रोजेक्ट करतले. अरे हे लोकांचे एगेन्स्ट वचून हे प्रोजेक्ट करपाक सोदता, गोंया पाड घालपाक सोदता. म्हाका सांगपाचें आसा हे गव्हर्मेंटाक आनी BJPक इलेक्शनी लागीं पावल्या, तुमी लोकां कडेन खेळनाका. हे तरी तुमी प्रोजेक्ट जे आमचे गोंया डिस्ट्रॉय करपाचे आसा आनी आमचे वेस्टर्न घाट्स डिस्ट्रॉय करपाचे आसा ते तुमी फुडें वयले जाल्यार इलेक्शनान तुमकां लोक कितें ते दाखयतलो. गोंयांत हो तानमार ट्रान्समिशन लायन प्रोजेक्ट आसा तोय उपकारूना. कित्याक म्हणल्यार गोंयान बाय नेक्स्ट इयर गोवा हॅज टू मीट अ टार्गेट ऑफ अरावंड 358 मेगावॅट सोलर पावर. आनी हे जे तानमार ट्रान्समिशन लायनाचेर ते 2000 कोटी मोडपाक सोदता ते तर तेणी सोलर पावर घालपाक मोडले आनी लोकांकूय हेल्प केले की इंडिविज्युअल तुमी सोलर पावर घाला आनी तेजेर तुमकां फ्री इलेक्ट्रिसिटी मेळटली आनी तुमी जोडपाकूय शकता म्हूण. जाल्यार इट वील बी अ बून टू गोवा. बट इन्स्टेड ऑफ डुईंग दॅट हे कितें 2000 कोटी हेजेर तानमार ट्रान्समिशन लायनीचेर मोडून वयल्यान डिस्ट्रक्शन करपाक सोदता. सो आमची मागणी आसा गव्हर्मेंटाक हें तुमी मातशें सारकें चिंता आनी फुडें सरा, नाजाल्यार तुमकां फुडल्या इलेक्शनान लोक कितें तें दाखयतलो. देव बरें करूं बाब रमिरो. गोंयचो सरकार गोंयांत आसलेले स्टेडियम व खेळ मैदान प्रायवेटायज करपाक येवजिता. हे बाबतींत खेळ मंत्री बाबू आजगांवकर हाणें विधानसभेंत सांगलें. आमी हे जे ग्राउंड जे आसात ते काही कंपनीक दिवपाचो आमी हे चल्ला आमचो प्रयत्न. श्यामा प्रसाद स्टेडियम कंपनीन तेजे मेंटेनन्स करचे.
वयल्यान आमच्या डिपार्टमेंटाकूय ताणें दिवचें कितें आनी त्या प्रमाणे आमकां जाय तेन्ना तो ग्रावंडूय आमकां मेळचो, आमच्या भुरग्यांकूय मेळचो, ह्या रितीन करार करून आमी ते दिवपाक सोदतात. पूण गोंयकारांचो आरोप आसा की गोंयचो सरकार फावो ते खेळगड्यांक आदार दिवना म्हूण आनी ताकाच लागून जायते फामाद खेळगडी आपले फामाद खेळगडी जावपाची आशा सोडून भायल्या देशांत वयतात. एक विचार येता, गोंयचो सरकार कितें काय हें मैदान प्रायवेटायज करपाक सोदता काय म्हूण. हालींच्या दिसांनी टोकियो ऑलिंपिक्स हाच्यो कार्यावळ्यो गोंयांत ऑर्गनायज करूंक गुंतलेलो आसा तो गुरुदत्त भक्त आनी आमकां सांगता हे गोंयच्या सरकाराच्या खेळ मैदानां प्रायवेटायझेशन करपाच्या प्लॅना बाबतींत. खेळगड्याचे दृश्टीन पळोवंक वतलो जाल्यार बरें वा वायट हें कळटलें जेन्ना तांकां उपयोग करपाक उपलब्धी दितले काय ना, खेळपाक, प्रॅक्टीस करपाक, कसरत करपाक तांकां मेळटलें काय ना हाजेर अवलंबून आसा. सरकारान सांगलां की इमारत्यो मेनटेन करपाक पयशे लागता, हें खरें, पण दोनूच इमारती म्हाका दिसता प्रायवेट जावंक शकतल्यो. एक ते श्यामाप्रसाद स्टेडियम जे बांबोळीन आसात मोठें तें, आनी दुसरें म्हापशां पेड्यान आसा तें. कित्याक थंयसर आतांय म्हणून केन्ना ट्रेड फेर्स जातात आनी कसल्यो फंक्शनां जातात, थंय पॉलिटिकल फंक्शनां जातात, म्हणून हाजे सगळो तांकां पयशे अजुनूय मेळटा. आमचो कांय तातूंत विरोध ना. आमचो एकूच म्हणणें की खेळगडे जे आसात आमचे तांकां आनी संघटना खेळाच्यो ज्यो गोंयांत आसात तांकां ते इमारती उपयोग करपाक मेळपाक जाय. थंय बंदी आसूंक फावना. किंवा तांकां प्रायवेट म्हणटकूच ते पयशे कितले घेतले हें आमकां खबर ना. आतां आमकां सबसिडायज मेळटा, कित्याक खेळगडे म्हणटकूच तांकां पयशे आमचे कडेन तितले नासता जे कितले खर्च करपाक जाय. पूण ते दृश्टीन जर पळयतलो आमकां जर मेळटा, जाय तेन्ना आमकां मेळटा, आमचें कॅलेंडर दिवंक शकता, स्टेट चॅम्पियनशीप जेन्ना जाता तेका आमकां जाय, ते जर सगळें मेळटा जाल्यार आमचो कांयच ताजे बद्दल म्हणणें ना. बट हो विचार करचो सरकारान दिवचे पयलीं आनी खेळगड्यांचो हे लक्षांत दवरून तांच्यांनी प्रायवेटायझेशनाचो विचार करचो. तो जावन आसलो गुरुदत्त भक्त, गोवा ऑलिंपिक असोसिएशन हाचो सचीव. गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत वेगवेगळ्या गांवांनी 4 बलात्कार केसीस गोंयांत रजिस्टर केल्यो. बाणाले हांगा दोग धाकट्या भुरग्यांक 4 जाणांनी बलात्कार केले जाल्यार पोंडा हांगा दोग ट्रकाच्या ड्रायव्हरांनी एका चेडवाक आनी केपें हांगा एक आसाम गांवच्या चेडवाक 2 जाणांनी बलात्कार केलो. बरी गोश्ट म्हणटा ती ह्या तिनूय केसींनी पुलिसांनी आरोप्याक हांकां अटक केल्या. पूण बाणाले हांगा रातच्या वेळार दोग 13 ते 19 वर्सांच्या पिरायेच्या भुरग्यांचेर बलात्कार जालो तेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री हाणें भुरग्यांच्या आवय बापायचेर जबाब घातलो. आयकात. इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पेरेंट्स ऑल्सो, क्योंकि माइनर बच्चों को बाहर भेजते वक्त उतनी जिम्मेदारी उन लोगों ने भी लेनी चाहिए. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत जावन आसा गोंयचो होम मिनिस्टर आनी ताचो हो कायदो जावन आसा एकल्याक सुरक्षा दिवपाचो न्हू आवय बापायचेर गुन्यांव थारावपाचो. आल्बर्टिना आल्मेडा आमकां सांगता. सांगपाचें म्हणल्यार गोंयांत असलें वातावरण निर्माण जालां की एक चेडवान वा एक बायलेन राती भायर सरोंक जायना. तशेंच चेडवांनी दादल्यांच्या आपल्या फ्रेंडांच्या बरोबर भायर सरोंक जायना वा आपल्या बॉयफ्रेंडाच्या बरोबर भायर सरोंक जायना. आतां CM प्रमोद सावंताचोय दृश्टिकोन तोच. आनी जेन्ना असलें वातावरण निर्माण जाता तर बलात्कारी मनशांक अशें दिसता की आपणें जर कोणाचो बलात्कार केलो तो माफ जातलो म्हणून, समाजूय माफ करतलो आनी आमचे राजकीय मनशाय माफ करतले म्हणून. कित्याक तेंचोय दृश्टिकोन तोच की तूं कित्याक भायर सरलेलें अशें म्हणून. तर खूंय तरी हो दृश्टिकोन बदलूंक जायो आनी समाजान हें ओरिएंटेशनूय बदलूंक जाय. कित्याक हो संस्कृतीचो प्रश्न न्हू, हो चेडवांचो हो बायलांचो हक्काचो प्रश्न. दुसरें म्हणजे CM म्हणटा आयज की आपणें जें सांगलेलें ते संदर्भाच्या भायर वयलें म्हणून आनी आपल्याक रेप केसी सिरियसली घेता म्हणून. जर CM रेप केसी सिरियसली घेता जाल्यार CMाचो सिस्टम ट्रान्सपेरंट आसपाक जाय. जें कितें चलता तें ट्रान्सपेरंट आसपाक जाय, लोकांक खबर आसपाक जाय. पयलीं सद्या पत्रकारांक
कळोवपाक जाय की आयज अमक्यो अमक्यो कंप्लेनी येयल्यो रेप केसीच्यो डेली अशें खबर येवपाक जाय कित्याक मागीर तशें समाजाचोय एक नदर आसतलें तेजेर. दुसरें म्हणजे सरकारी नदर आसूंक जाय पिरियॉडिकली म्हणजे दर एक 2-3 म्हयन्यान काय दर म्हयन्यान जितल्यो केसी आसा त्यो खंय पावल्या कितें जालां कितें प्रॉब्लेम्स आसा ह्या इन्वेस्टिगेशनान हें सगळें पळोवपाक. पूण हें आतां खुबदां बायलांच्या संघटनांनी हिंगा मागलेलें आसा. पयलीं मातशें जातालें पयलीं खूब वर्सां पयलीं. आतां हें जायना हें मॉनिटरींग सिस्टम समाजाक इनवॉल्व करून. तर हें आतां आमकां खबर ना की कितले सिरियस CM घेता म्हणून तेका लागून. देव बरें करूं आल्बर्टिना आल्मेडा. गेल्ल्या सुमारांत गोंयचो आनी दिल्लीचो वीज खात्याचो मंत्र्या मदें गोंयकारांक वीज फुकट दिवपाचे बाबतींत पणजे हांगा एक भासाभास जाली. दिल्लीचो वीज खात्याचो मंत्री आपलो दिल्लीचो सरकार कशे तरेन लोकांक फुकट वीज दिता ते गोंयच्या मंत्र्यांक मुखार दवरलें. पूण गोंयचो वीज खात्याचो मंत्री हाणें सांगलें की गोंयच्या लोकांक फुकट वीज दिवपाक कशेंच तरी शेकना म्हूण. येता ते इलिसांवान हो विशय वाडपाचो शक्यताय आसा. फाटल्या दिसांनी गोंयांत भरपूर पावस पडलो. डारबांदोरा हांगा एकलो मेलो. हजारांनी घरां बुडलीं. जायत्या लोकांक आपल्या घरांतल्यान भायर काडून सुरक्षा जाग्यान दवरपाक पडलें. शेतां नश्ट जालीं आनी लोकांच्या गायो दुकोर आनी कोंबयो ह्या भरपूर पावसान मरून गेल्यो. जायत्यो फामिली आजून पर्यंत म्हायती ना केन्ना तांकां तांच्या घरांत परत वचपाक मेळटलें काय म्हूण. कोस्टगार्ड हांणी गोंयच्या सरकाराक आपलो आदार दिलो लोकांक साल्वार करपाक. उसगांव हांगा सेंट जोझफ इगोर्जीन हांगा भरपूर पावसा कारणान जायतें लुकसाण जालें. चडशें लुकसाण जालें तें उत्तर गोंयांत. गोंयच्या सरकारान त्रासान सांपडलेल्यांक 15 दिसां भितर कॉम्पन्सेशन दितलो म्हूण आश्वेसन दिलां. गोवन ओवरसीज असोसिएशन ऑफ विक्टोरिया हाणें त्रासान सांपडलेल्या गोंयकारांक मदत बी दिल्या. पूण आम आदमी पार्टीचो शुभम शिरवयकर सांगता ते प्रमाणे सरकारी अधिकारी आज पर्यंत सगळ्या लोकांच्या आदाराक आजून पर्यंत मदत करपाक पावना म्हूण. काही दिसां पयलीं हांगा फ्लड आयिल्लो आनी त्या कारणां खातीर जांजेम, उसगांव, कणगिरे, गुळेली मागीर वाळपयचे सिटी एरियेन काही वेळसा अशे वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी उदक भरलें. त्या कारणां खातीर लोकांची खूब लुकसाण जाल्ली आसा. आमी प्रयत्न केलो लोकांचे दर घरान वचून तांकां रेशन किट दिवपाक आनी जाता तितलो प्रयत्न करपाक. अशें अनेक लोकांनी येवन हेल्प केलो आसा. वेगळ्या वेगळ्या पार्टीनं येवन हेल्प केलो आसा. पूण आजून पर्यंत गव्हर्मेंटाची जी बॉडी आसा गव्हर्मेंटल बॉडी हे प्रॉपरली एक्ट करपाक लागलेले ना. फास्ट ट्रॅक बॉडी एक तेंच्यांनी रिलीज करूंक जाय तें आजून जाल्लें ना. त्या कारणां खातीर लोक मातशे खूब डिप्रेस जाल्ले आसा. लोकांक खूब प्रॉब्लम जाल्लो आसा. ह्या काळाचेर जाता तितले बेगीन लोकांक कॉम्पन्सेशन दिवन तांकां घरकार उबे करपाक आशिल्लें तें खंय जालें ना. हातभार जमले आसता गव्हर्मेंटा कडल्यान तो जालो ना. त्या कारणां खातीर आमकां खूब दूख दिसता की गव्हर्मेंट खंय तरी फाटीं पडला. गव्हर्मेंटल मिशनरीज आनी बॉडीज सगळ्यो फाटीं पडलेल्यो आसा हें काम करपा खातीर. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन आतां मागता की बेगीनच्या बेगीन जाता तितले बेगीन कॉम्पन्सेशन आसा तें रिलीज करचें. रिलीफ फंड रिलीज करचो. लोकांक बेगीनच्या बेगीन तेंच्या पांयाचेर उबो रावपा खातीर हेल्प करचें. तेंचे घरदार उबो करपा खातीर तांकां हेल्प करचें. देव बरें करूं. देव बरें करूं शुभम, तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हूण. भारताचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें गेल्ल्या सुमारांत आपले मन की बात हे कार्यावळीन गोंयच्या लोकांचो दिनवास दिलो. भारत सरकारांनी जॉर्जिया देशाच्या राणी सेंट कॅटरीन ह्या सांताचो हाडाचो रेलिकाचो जॉर्जिया देशान सरकाराक ह्या म्हयन्यांत भेटयलो. राणी सेंट कॅटरीन हाचो हाडाचो रेलीक सेंट ऑगस्टीन हाच्या मोडून पावलेल्या इगोर्जीच्या मदें आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हाच्या अधिकाऱ्यांक कांय वर्सां फाटीं मेवलें. ह्या सांताचो हाडां ऑगस्टीन फ्रायस हाणें इराण देशांतसून गोंयांत 1627 वर्सां हाडलीं. ESI हाचो सुप्रिटेंडिंग आर्किओलॉजिस्ट निजामुद्दीन ताहीर जाणें ही हाडां सोदून काडलें आमकां सांगता. I've been working on this project from 2003 onwards, and luckily we discovered the remains of Queen Ketevan of Georgia.
Actually, we were not looking for the remains, and it so happened that we found the remains, and then we did reference and ultimately proved that it belongs to the Queen of Georgia. Previous to me, there were around 4 teams who were working from 1989 onwards, searching for the remains. Well, if you ask me, searching for the remains out of context is just like searching for a treasure. Our team was not searching for any treasure. We found the remains and then we did our reference and proved the provenance of the queen. It was painstaking, it was long drawn out, and it was not easy because archaeology is a teamwork. We all work together, and each and every artifact that is there, it is recorded. But getting this long bone, after doing all this reference, it was slightly out of context. So archaeologically, historically, we proved that it belonged to the queen, or it is remains of Queen Ketevan, but we wanted to validate that. But the Georgians, who were very happy and elated to get the remains of the queen, wanted us to announce and share the relics. But I said no, we have to get into another level of validation, which was the genetic analysis of the remains of the queen. And ultimately, we could do the analysis. There also, we took a long time. It took 7 years in the laboratory, and then so many years in the field, maybe 16 years in the field, to prove the fact. But ultimately, we could nail it, and we could by extracting the Asian DNA, assimilating it and sequencing it and matching with the spittoon samples of the contemporary population. Yes, today I'm not able to emote the way I was emoting at that point of time when I was giving a talk about the discovery, and now it is a story which has come a long way. Now it is basically international relationship. The people of Georgia are very happy we got it. Our Prime Minister has presented or gifted a part of the relics to them, and it has bridged the two countries together through archaeology. थँक्यू निजामुद्दीन ताहीर. देव बरें करून तुजो वेळ दिलो म्हूण. थँक्यू फॉर युअर टायम. पूण जेन्ना ही राणी सेंट कॅटेविन हाचे रेलिक्स जे ओल्ड गोवा हांगा मेवले आनी हाचो एक भाग जॉर्जिया देशांत भारत सरकाराक दिलो, गोंयचे आर्च डायसीस हांकां भारताच्या सरकारान मात कांय म्हायती दिवना, अशें सेक्रेटरी टू द आर्च बिशप ऑफ गोवा एंड दमान फादर लॉयला पेरेरा आमकां सांगता. बिस्पाच्या घरांत रावतल्या आमकां आनी उरलेल्या गोंयकारांक ही खबर बरोचभर सोशल मिडिया, TV आनी वर्तमानपत्रां वेल्यान मेळ्ळी. आतां भारताच्या सरकारान गोंयच्या बिस्पाक कळोवंक जाय आसलें, वो परराष्ट्र मंत्री जॉर्ज गेलो तेन्ना ताचे बरोबर आमचे आर्किडिओसेसीचो कोण तरी प्रतिनिधी आसूंक जाय आसलो, असले विचार आतां कोण कोण करता. कसलो जबाब दिवपाचो तो हांवूच नकळो. केतेबान राणयेच्यो रेलिको ओल्ड गोवा सेंट ऑगस्टीन मठाच्या घट्टणांत 2005 वर्सा मेळ्ळ्यो. त्या वर्सा आमच्या बिस्पाक कसलेंच ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन पावूंक ना. पूण हांव तेन्ना आमच्या डायसेसन सोशल कम्युनिकेशन सेंटर हाचो डायरेक्टर आसलो आनी त्याच बरोबर आर्किडिओसेसीचो PRO. घडये म्हजे कुवेतीक लागून म्हाका दिसता तेन्नाच्या आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हाच्या गोंयच्या खात्याच्या अधिकाऱ्यान म्हाका लागीं दवरलेलो आनी उस्तुनी हो एक्सकवेशन कशें चलता हाची खबर मात म्हाका दितालो. रेलिको मेळ्ळ्यो त्या दिसा ताणें म्हाका कुशालकायेन फोन केलो आनी हांवें ताका उनुनीत परबीं दिली आनी रोखडीच हांवें बिस्पाक खबर दिली. जालें. सरकारी अधिकाऱ्यांनी एक ऑफिशियल कळोवणी आमकां धाडूंक ना. घडये तांकां दिसलें फादर लॉयल जाणा म्हणटूच गोंयचे आर्किडिओसेसीक पावले. इतलीं वर्सां 16 वर्सां रेलिको दिल्लीच्या सरकाराच्या ताब्यांत आसल्यो आनी आतां शेवटी त्यो आसूंक जाय थंय म्हणजे जॉर्जिया देशांत त्यो पावल्यो म्हूण आयकून हांव आनी आमी सगळीं खुशाल जाल्या. त्या लोकां मदें त्या रेलिकांक फावो तो मान आनी रेस्पेद मेळटलोच. देव बरें करूं फादर लॉयला पेरेरा, तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हूण. तर आयकोप्यानो, ह्यो जावन आसले सुसेगाद दनपार खबरो. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसून दी. देव बरें करूं सगल्या आयकोप्यांक.